सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. तेदना एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो, ताचे उतार सुडी सारखे जळले. ताने तांचे दुकोळ हाडलो आणि आपले उर्बेन ताने तांची संख्या उणी केली. सर्वेस्पराच्या उतरान ताने मोळाब दांपले आणि 3 फावटी उजोय सकला हाडयलो. एलिया, तुझ्या आजापानी तू कितलो महिमेवंत, आपूण तुझे सारको म्हूण कोणाच्यान भाडाय करूंक जायत. उज्याच्या भोवऱ्यान आणि उज्याच्या घोड्याने ओडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून वेलो. देवाचो क्रोध जळचे आदींच शांत करूंक, बापायची काळजा आपल्या भुरग्या वाटेन ओडूंक आणि जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या कालार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेले आसा. जाणी तुका पळयला आणि जी मोगान मेल्यांत ती सुभागी, कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटले. देवाचे उतार हे. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. तवळ ताच्या शिसांनी ताका एक सवाल केले, तर एलिया पयलो येवंक जाय म्हणून शास्त्री सांगतात, कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय, एलियानी जायकी येवचो आसा आनी सगळें ताणें तयार करूंक आसा हें सामा. पूण हांव तुमकां सांगतां, एलिया येदोळूच येवन जाला, पूण लोक ताका वळखूंक ना आनी तांणी आपणाक जाय तशें ताका चलयला. तशेंच मनशा पुताकी तांचे थावन सोंसूंक मेळटले. तो अशें उलयलो स्नानदाता जुवां विशयांत म्हूण तवळ शिसांक समजलें. देवाचे उतार हे.